चड आनी चड लोकां पर्यंत पावप, भारतीय जनता पार्टी विशींचे गैरसमज पयस करप. कशें आसा, आज सोशल मिडिया ही खूब पावरफूल आसा आनी सोशल मिडिया पावरफूल जायत पासून एक ट्रेंड आमी पळयतात की हळू हळू काही लोक सोशल मिडियाचेर येतात ते गॉस्पेल आसा पळय न्ही, सद्या रांदप चालू आसा न्ही, डेव्हलपमेंट आपूण सरकाराच्या डेफिनेटली. आनी हांव हेंय म्हणटा, भारतीय जनता पार्टी बाकीचे जे आमदार पक्षा बरोबर आसात तसोच पक्षूय बी आमच्या सगळ्या आमदारांच्या बरोबर आसा. जे आमच्या बरोबर आसात आमी तांच्या बरोबर आसात, आमी कोणाच्याच विरोधान ना, अजिबात ना. हांव परत क्लॅरिफाय करपाक सोदता. आनी इतलेंच न्हय, निवडणूक म्हणून हांव सांगता, तुमी जरी काही उतरां तोंडान घालपाचो प्रयत्न केलो तरी सुद्दां हांव परत सांगूंक सोदता, निवडणुकीक खूब वेळ आसा अजून. आनी म्हणून हांवें म्हळें जेवण रांदचे पयलीं जेवपाचो प्रयत्न करचो न्ही. शर्मत बाब, तुमी रांदचे पयलीं जेवपाचो प्रयत्न करचो न्ही असो म्हणटा, तुमचोच कॅन्डिडेट बीजेपीचो कुडतरे रावलो तर रांदचे पयलीं कोण जेवलो? खंयचो म्हणटा तूं? तुमचो पयलीं इलेक्शना फाटलें इलेक्शन जावन गेलें, फाटलें इलेक्शन जावन गेलें. आमी आमी इतिहासा पासून बोध घेवप आसता, इतिहास खानार मारून भोंवप नासता, इतिहासा पासून बोध घेवप आसता. इतिहासांतल्यान आमी भरपूर बोध घेतले आनी ताज्या खातीरूच पक्ष संघटना कशें आसा, दुसरो कोण तरी नो बॉल घालतलो आनी त्या नो बॉलाचेर बाय वतली आनी फोर मेळटली हाजेर आमचो विश्वास ना. केदोय व्हडलो यॉर्कर बॉल सुद्दां जरी आयलो, यॉर्कर बॉल सुद्दां जरी आयलो, त्या बॉलाचेर कशें खेळप आनी सिक्स कशी मारप हाजी हाजी चिंता आमी करपाची. पयलीं नो बॉल घालून फोर मारली म्हणून आतां तुमी मुखार सरला काय? न्ही, कशें आसा, म्हाका दिसता हांव वाद विवादान पडपाक सोदना, फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता, इतिहासाच्यो काही गोष्टी ज्यो आसतात हाज्या पासून बोध घेवप आसता आनी भारतीय जनता पार्टी ही इतिहासा पासून बोध घेता, इतिहास घट्ट धरून फाटीर मारून भोंवना, फुडाराचो विचार करता आनी त्या बोधांतल्यान फुडें जें कितें सुदारपाची गरज आसा तें. आनी आमकां एक गोश्ट खबर आसा, पक्ष संघटना ही जर मजबूत आसली, पक्ष संघटना ही जबरदस्त जर आसली तर पक्ष संघटनेच्या आधाराचेर खंयच्याय बॉलाचेर सिक्सर मारपाची आमची तयारी आसा. शर्मा, रेजिनाल्ड कुडतरी आतां काम करता सामकें, आनी 2 वर्स उरलें आनी भरपूर काम जातलें. अशें हें काम जाता जाता बीजेपीचें भवित्य कुडतरी कशें आसतलें, कितले पर्यंत लोक तुमचे मरे येतले? जो दुसरो आमदार आसा तो काम नेटान करीत आसता सामकें, तशें हे परिस्थितीन तुमचे बीजेपीचे मेंबरशीप वो तुमचो बीजेपीचो बरो फुडार कुडतरी जातलो कसो? ना, हांव इतलेंच हाजेर सांगपाक सोदता, आज हांगाचो जो आमदार आसा हो भारतीय जनता पार्टीचे दोतोर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाल्लें जें सरकार आसा अत्यंत बरें काम करता आनी कोणाक कडेन डिस्क्रिमिनेशन करना. म्हणजे जे आमदार पक्षाक आज सपोर्टींग आसात हांचीय कामां जातात, इतलेंच न्हय जर सपोर्टींग ना तांच्याय मतदारसंघा कडेन आमी दुजा भाव करना. सगळ्या मतदारसंघांनी बऱ्या प्रकारचें काम चल्लां आनी हें काम करता आसतना म्हज्या पक्षाक बाबा ताजें नुकसान जातलें हांव कितें हाजोय विचार आमचें सरकार करना, कारण सरकार हें गोंयचें सरकार आसा. जरी भारतीय जनता पार्टीन फॉर्म केल्लें सरकार आसलें तरी तें गोंयचें सरकार आसा, सगळ्यांच्या खातीर हें सरकार काम करता आनी काम करतलें. पक्ष संघटना म्हणून पक्ष संघटना मजबूत करप आनी ताज्या आधाराचेर निवडणुकीच्या वेळार कितें जातलें हाजो जो विचार आसा, पक्ष संघटना पक्षाचें चिन्ह कमळ घेवन प्रत्येक मनशा पर्यंत वतली. निवडणुकीच्या वेळार ज्या तरेची परिस्थिती आसतली त्या वेळावरचो निर्णय हो त्या वेळार घेतलो. आज जो कोण पक्षा बरोबर आसा, पक्ष ताज्या बरोबर आसा, जे काही मतदारसंघाचे आमदार पक्षा बरोबर ना थंय बी केन्नाच गोंयच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान कोणा कडेनूच डिस्क्रिमिनेशनाचें काम केल्लें ना. सगळ्यांक इक्वल डेव्हलपमेंट हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार करीत आसा आनी हाजे बद्दल आमकां सगळ्यांक अभिमान आसा. आमी अशें तुमी म्हणटा तशें आमी अशें समजप की फुडलीं 2 वर्सां बीजेपी कुडतरी भरपूर काम करतली आमदारा थ्रू. समजप कितें हो तुमचो भाग आसा, म्हजो सांगपाचो म्हजो भाग आसा. हांव इतलेंच सांगपाक सोदता, संघटना बांदपाचें, लोकां पर्यंत पावपाचें, लोकांची कामां करपाचें काम हें बीजेपी हाज्या पयलीं करीत आसा, करता आनी हाज्या फुडें सदांच करतली. आमदार आसप, आमदार कोण आसप हो सगळो दर इलेक्शनाक इलेक्शनां येतली, इलेक्शनां वतली, संघटना ही चिरंतन उरतली आनी संघटनेचें काम आमी करतात. जो आमच्या बरोबर आसा ताका बरोबर घेवन काम करतली, जो आमच्या बरोबर ना ताज्याय मतदारसंघान सरकार काम करताच, हांव ना म्हणना. हां, आतां कोणाक घेवन फुडें निवडणुकीत कितें जातलें, 2 वर्सांनी कितें जातलें, मागीर ताजे नंतर वन नेशन वन इलेक्शन जावन परत इलेक्शन जातलें काय, ह्या सगळ्या गोश्टींचेर म्हाका दिसता आज आमी आत्तां विचार करपाची गरज ना. पार्टी लिडरशीप सगळ्या गोश्टींचेर विचार करता. संघटना म्हणून काम करपाचें आमचें काम आसा. मतदारसंघान भितर हांव परतून एकदां सांगता, भारतीय जनता पार्टी मजबूत जातली आनी भारतीय जनता पार्टीचें अस्तित्व, भारतीय जनता पार्टीची स्ट्रेंथ कुडतरे मतदारसंघान हाज्या फुडें कोणूच नाकारूंक शकचो ना. जें कितें फुडें राजकीय मळाचेर कुडतरेन घडटलें तातूंत मेजर रोल हो भारतीय जनता पार्टीचो आसतलो, ही गोश्ट आमी लक्षांत दवरुया. तातूंतल्यान कितें समजोवपाचें आनी तो प्रत्येकाचो आतां खरें आसतलें, पूण खूब फावटी हाजो गैरफायदो घेवन फेक नॅरेटिव्स पसरावप आनी हे फेक नॅरेटिव्स पसरायतना हळू हळू तर अशा स्तराचेर अशा लिमिटाक लोक पावतात की ताका लागून आमी आमची स्टेटीचो इंट्रस्ट डॅमेज करतात, आमी आमचो नॅशनल इंट्रस्ट डॅमेज करतात. अशा स्तरा पर्यंत सुद्दां काही लोक पावतात जस्ट कित्याक भारतीय जनता पार्टी बद्दल किंवा आमचे माननीय पंतप्रधानांचे बद्दल फेक नॅरेटिव्स पसरावप. हाका लागून एक एकदां आमी खंयच्याय स्तराचेर वतात. तेन्ना आज आमी बीजेपी म्हणून, आनी आमी बीजेपी सदांच मानतात की nation first, party next and individual always comes last. So अशा वेळार in the interest of the nation, in the interest of the state, बीजेपीचें जें कार्य आसा हें प्रत्येकाच्या पर्यंत पावोवप इन it's true form. म्हणजे बीजेपी आज खरें डेव्हलपमेंट ह्या विशयाचेर वता. बीजेपी इन्क्लुझीव ग्रोथाचेर सदांच, सबका साथ सबका विकास, it means inclusive growth, सगळ्यांक बरोबर घेवन जेन्ना वयर सरपाक सोदतात. आनी अशा वेळार बीजेपीच्या बद्दल खूब गैरसमज, चुकीचे समज with only some vested interest हे लोकांचे मदीं पसरावप. आमचे मुखार आज ही ती सुद्दां एक मोठी चॅलेंज आसा की लोकां पर्यंत खरें पावोवप, खरें कितें आसा, फेक नॅरेटिव्स कशे फेक आसा हे एक्सपोज करप, हें सगळें काम म्हणजे लोकां पर्यंत वेवस्थीत पावप आनी लोकांच्या मदीं बीजेपी बद्दल आत्मविश्वास निर्माण करप हें कार्य आसा आमच्या ह्या नवीन कमिटीन. मेंबरशीप कितली आहा एज ऑफ now BJP Curtorim भितर? अरावंड 4800 सुमार आमची मेंबरशीप हांगा जाल्ली आसा. बूथ कितले आहा? 43, 43 बूथ कुडतरेन आसा. कावन्सिला कितले येतात? कावन्सिलान 3 बूथ चड येतात, 3 वॉर्ड येतात, 10 बूथ येतात, बूथ 10 येतात, 10 34 to 43. 34 to 43.